आम्ही जी सेटलमेंटाक जमीन हे केल्ल्या ऑफिशियल गॅझेटाचेर जो ऑफिशियल गॅझेट 10 तारखेर सप्टेंबराच्या पब्लिश केला आणि तितून भितर गोंडसुवा बेतलबाती आणि माजोर्डा ह्या 2 विलेजींच्यो ज्यो जमनी आसा त्यो सेटलमेंटाक मागल्या. ह्यो सेटलमेंटाक मागल्या तितून भितर सर्वे नंबर 7 हो गोंडसुवाची विलेज आसा म्हणजे बेतलबाती हितूंक 17,000 स्क्वेअर मीटर जमीन सेटलमेंटाक मागल्या. आनीक माजोर्डाचो सर्वे नंबर 45 ह्या 45 सर्वे नंबराक आणि 47 ह्या सर्वे नंबराक तेणी 29,000 जमीन सेटलमेंटाक मागल्या. आता 45 हो जो सर्वे नंबर आहा तितून भितर हाय टायड आसा तेजो 200 मिटरांचेर थोडी जमीन पडटा आनीक थोडी जमीन 200 to 500 मिटर ह्या एरियेक पडटा. आनी तितून भितर सँड ड्यून वॉटर बॉडीज आनी थोडे वॉचड आहा. बाकीचे वॉटर बॉडीज बी आहा. सो खरें म्हणल्यार ही कशीच सेटलमेंट जावपाक शकना, ही कशीच कन्वर्ट जावपाक शकना. आनी हे तेणें कशें मागलां तें आमकांय समजना. कारण जरी तर कन्स्ट्रक्शन येता जाल्यार कन्स्ट्रक्शन तांकां जी एरिया 200 to 500 हेजे मध्ये आहा तितून भितर 33% करपाक मेळटा. तेय बी तेजी जी हायट आहा जी बिल्डींग बांदतले ते जावं कितें बांदतले तेका फकत 9 मीटर तें करपाक मेळटा. 9 मिटरां म्हणजे 1+1 तेज्या वयर तांकां करपाक मेळना. तितून भितर तांकां फेन्सिंग करपाक मेळना, फेन्सिंग करपाक जायना. तेणी कंक्रिटाचें कितेंच करपाक जायना. सो अशे कंडिशना भितर हे शेताच्यो जमनी घेता आनीक त्यो सेटलमेंटाक घालता. सांगचें म्हळ्यार ह्या 2012 हितून भितर विश्वजितान ह्यो जमनी आपणाच्या हातीन घेवन ह्या आक्वा मरीन जी कंपनी आहा हे कंपनीक दिला. सो हितून भितर आतां आमच्या सायडीच्यान आमी ह्या सायडीचेर येयल्ले आसा आनीक गांवच्या सगळ्या लोकांचो म्हणजे माजोर्डा पंचायतीनय ऑब्जेक्ट केला, तेंचे बॉडीनय बी तेजेर रेझोल्युशन मांडला की हे प्रोजेक्ट येवपाक जायना म्हणून शेत आहा तें शेत उरपाक जाय. तेच भशेन बेतलबाती गोंडसुवा बेतलबाती जी पंचायत आहा तेणी ऑब्जेक्शन हाडला आनी तेणी मागला की हेजेर कसलोच प्रोजेक्ट येवपाक जायना म्हणून. जेन्ना हे लँड डिलिंग जाला तेन्ना तेणी पंचायतीक काळखांत दवरले. हो भायल्या भायर रजिस्ट्राराक तेणी हाडलो आनी सांजचे 6 वरांचेर डिलिंग स्टार्ट केलें आनी ते रातच्या 2 मेरेन तेणी चलयलां. म्हणजे लोकांक जरी तेणी पयशे दिले पूण जमनी जेन्ना शेताच्यो जमनी घेता तेन्ना शेतूच आसपाक जाय. त्या लोकांचे दुसरे बिल्डींग येवपाक जायना जावं कसलेंच कितेंच येवपाक जायना. आनी तुमकां दिसता आसतलें ह्यो शेत आनी वॉटर बॉडीज हे इतलें सुंदर कारण कितें हालीं गोंयकारांक जेन्ना जॉब मेळना जाले तेन्ना गोंयकारांनी चिंतलें की आमी खंय तरी हॉटेल लायनीक जावं खंयच्या शिपाचेर वयचे आनी गोंय सोडून गोंयकार भायर पावलो तेन्ना ह्यो जमनी ज्यो आसा त्यो पडून उरल्यो. आनी हेजो फायदो गव्हर्मेंट आतां काडटा, अक्षरशः तो गोंयकारांक पिट्टा. तुमकां सांगतलो जाल्यार तुमी पळयलां आसतलें ह्या आख्ख्या सावथाक कितलींशीं हॉटेलां आहा. ह्या हॉटेलांचो जेन्ना तांकां लायसन दिता तेन्ना ते पंचायतीक अंडरटेकींग दिता की आमी अमके पर्सेंट जॉब आमी त्या लोकलांक जावं गोंयकारांक दितले. पूण मागीर ते कांयच करना. दुसरें म्हणल्यार जो सडन वेलफेअर फंड आसता जे गांवांक तेणी बरेपण करपाचें आहा, जावं भुरग्यां पासत चिल्ड्रन पार्क, जाणट्यां पासत जावं विलेज लायब्ररी जावं बाकीच्यो गजाली ह्यो ते कांयच करना. ते पॉलिटिशनाक ते पयशे ते पॉलिटिशनाक खावयता. सो ह्यो गजाली चल्ल्या, ह्यो गजाली आमकां बंद करपाचे आहा. आनी हेजे फुडें आमकां आमचे जे गोंयकार भाव आहा तेंचे कडेन मागता की हेजे फुडें तेणी एक पासून जमीन इकची न्हू. फाटीं कितें जालां तें सोडून दिया पूण ह्या फुडें जें उरलां आमचें गोंय तें उरलां तें गोंय आमी सांबाळपाक जाय. थँक्यू. आता तुम्ही पळयता हांगा फाटल्यान स्पेस हांगा आमी मुद्दाम रोडा वयल्यान हांगा येयला. हांगा ही जमीन पळय, ही जमीन आता आमच्या सरकाराक हे प्रॉपर्टी एक्वा मरीन रिसॉर्ट म्हणून आसात बॉम्बेची कंपनी ती, ताचे 3-4 डायरेक्टर सगळे भायले, तेंच्यांनी ही जमीन घेतला. ही शेतां कडेन हांगा उदक हा
हे सगळे वॉटर सॅच्युरेट जाल्ले पळय हांगा थंय तुम्ही जर मातशें पळयत जाल्यार थंय उदक आसा ऑलरेडी आनी हे जाग्याचेर ते हॉटेल बांदपाक सोदता म्हणजे कितलो एनवायरमेंटल डॅमेज ते करपाचें आहा पळय. फाल्यां सपोज आमचो सरकार जेन्ना म्हणटा आमचो गव्हर्मेंट म्हणटा आमचें ग्रीन रेव्होल्युशन जावपाक जाय आमचें आनी कसलें रेव्होल्युशन जावपाक जाय व्हायट रेव्होल्युशन जावपाक जाय जाल्यार ही शेतां परती रिवायव करपाक ही शेतां परती जिती करपाक आमच्या सरकारान कितें तरी एक्च्युली करपाक जाय. पूण आमचो जो सरकार बसला तुमकां सगळ्यांक खबर आमचो सरकार बसला तो फक्त आनी कालूच तुम्ही पळयला बाबू कवळेकरान विजयाक लोक गाळी घालून जाल्यार तो बाबू बसलो बाबून काडला 16 बीच्या अंडर कितलेशे प्रॉपर्टी कन्वर्ट करून उडयले. म्हटल्यार हे कोणूय येयलो ते चेराचेर बसतात आनी फक्त गोंय विकपाक काडटात एक एजंट बसलेले भशेन हे जाल्ल्या हे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तांकां म्हटल्यार आमकां एक्च्युली लॉस दिसता की आमी हे लोकांक निवडून हाडला म्हणून जे गोंयची आमची सोबीतकाय आमची गोंयची शेतां भाटाचेर राखपाक जाय आसली ती सोडून आयज ते ही पुरपाक दिता. आतां ती बॉम्बेची येतली पार्टी तिका कितें पडला तुज्या गांवचें तेका पडलेलें ना. सो सगळे व्हेरी इम्पॉर्टंट एक गजाल आमकां हांगा बरी कळ्ळी की हांगाली जी पंचायत आसा पळय ती लोकांच्या सपोर्टान आहा. तेंच्यांनी ऑलरेडी एक ड्राफ्ट केल्लें आहा लेटर जे TCP वयतले आनी लोकां कडल्यान एक सिग्नेचर कॅम्पेन जातली. आमी एक लेटर लोक आमचे जे विलेजेस आसा माजोड्डान बेतालबातीम एक कॉमन लेटर वयतले ते कॉमन लेटर ड्राफ्ट जावन TCP पंचायतीक CMांक सगळ्यांक वयतले की बाबा ही जी लँड आसा ती तेणी कोणे प्रॉपर्टी घेतला तू घे पूण हांगा हॉटेल बांदनाका तू जाय हांगा शेतां रोय लोकांक हांगा एम्प्लॉय कर हांगा फार्मर्स आसा कितलेशे लोक फार्मर्स आसा तू न्यू इक्विपमेंट हाड हांगा लेटस्ट टेक्नॉलॉजी हाड हांगा फार्मिंग कर आमकां प्रॉब्लम ना. तुम्ही जेन्ना घेताच प्रॉपर्टी गोंयकार जेन्ना विकतात तशें सरान सांगलें की प्रॉपर्टी आतां विकचे न्हू म्हणून सो प्लीज प्रॉपर्टी गोंयकारांनी विकचे न्हू पूण जे विकला ते कन्वर्ट करूंक दिवपाचे न्हू. शेतां विकला ती शेतात म्हणून आसपाक जाय भाटां विकला जाल्यार भाटात म्हणून आसपाक जाय. जर ते कन्वर्जन जावंक ना जाल्यार जे भायले आसा दिल्लीकार ना जाल्यार बॉम्बेकार जे आसा पळय जे प्रॉपर्टीज घेता ना जाल्यार MLA जे प्रॉपर्टी घेता पळय कोणूच प्रॉपर्टी घेवचो ना. जर कन्वर्ट जावंक ना जाल्यार हांगा कोणाक हांगा शेत करपाक नाका हांगा कोणाक भात रोवपाक नाका नाल्यार हांगा कोणाक भाजी काडपाक नाका तांकां हांगा बिल्डिंगे बांदपाक आनी कन्स्ट्रक्शन करपाक आनी हेका आमचो फूल गव्हर्मेंट जो BJP जालो तोय सपोर्ट करता. हेच्या पयलीं काँग्रेस आसलो तेंच्यांनीय सपोर्ट केला. एव्हरी सिरीज ऑफ जे गव्हर्मेंट जे हांगा येयले आनी जे TCP मिनिस्टर येयले तेंच्यांनी फक्त गोंयचो लँड आहा ते कन्वर्ट करीत गेले. सो हांगा आमी जे हांगा हे आसा पळय लोकांनी प्लेज घेतलेली आहा की हांगा ते हॉटेल कशें येवपाक दिवपाचें ना आनी हांगा जे इको सेन्सिटिव्ह जो झोन आसा जे शेतां हांगा आसा पळय ती शेतांत म्हणून उरतली म्हणून. सो तुमकां सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की तुमच्याय गांवांत अशे इश्यूज आसतले सो प्लीज ते रेज करा हायलायट करा एकठांय रावात डिवायड जावं नाका रिलिजनाच्या नांवार डिवायड जावं नाका कास्टाच्या नांवार डिवायड जावं नाका. हे पॉलिटिशियन तुमकां ना जाल्यार काबार करतले तुमचो गांव काबार करतले आयडेंटिटी कल्चर सगळे काबार करून उडयतले. जशें बेतालबाती हांगा माजोड्डाच्या लोकांनी एकठांय युनिटी दाखयल्या तशीच जशी गुळेली दाखयल्या तशी तुमी दाखोवपाची गरज आसा. आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी प्रॉमिस करता आमी गांवा वांगडा सदांच आसतले गोंयकार वांगडा सदांच आसतले. देव बरें करूं. त्या वाटेन न्हू अशें दाखय अरे वाडले सगळे सँड्यूच हांगा जर ह्या प्रॉपर्टीन जर तुम्ही पळयत हांगा फाटल्यान हांगा सँड्यून्सूय आसा हांगा मोर आसा म्हटल्यार जे आमचे गोंय आमी इतली वर्सां आमच्या जाणट्यांनी आमकां राखून दवरलें जे गोंय आमी सदांच ड्रॉइंग काडटाना आमी गोंय म्हणटा जेन्ना आमी पोयम बरयता तेन्ना गोंय आमी एक गोंय डिस्क्रायब करता आमी कितें बरयता तेन्ना गोंय डिस्क्रायब करता ते खरें गोंय हांगा आसा. हे गोंय विकून आमी मिस्टेक केल्या पूण ती आतां विकल्या ती मिस्टेक आमी परती रिपीट करची न्हू. ह्या जाग्यांचेर गोंयान कितले जागे विकला आसतले ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द गोवा इज सोल्ड पूण ते जाग्यांचेर कन्स्ट्रक्शन येवपाक जायना ही कॅर आमी घेवपाक जाय. पंचायती लेटर करपाचे पंचायत जर आयकता बरें आसा पंचायत कॉपरेट करता आमी तेंच्या वांगडा आसतले पंचायत कॉपरेट करिना आमी तेंच्या अगेन्स्ट वचोन जे लिगल कितें फॉर्मेलिटीज करपाक जाय कोर्टान वचपाक जाय आनी कितें करपाक जाय ते आमी करतले. देव बरें करूं.